सो आयज ब्रेकफास्ट आहलेले 2 बनाना 2 एग्स आणि ओट मील. सो वेलकम टू द डे 2 ऑफ 90 days विंटर आर्क व्लॉग. सो सकाळी उठून हांव गेलो कॉलेजीस स्वताचे कशें. सो आयज आमगे फर्स्ट लेक्चर आहलो इनोवेशन एंड स्टार्टअप. टिचर म्हणपा लागली इनोवेशन आनी स्टार्टअपाक तुमी कितें न्यू इन्वेंट करपाचें म्हणजे मार्केटान ना तें. सो हांवें सांगिल्लें आमी एक मोमोजा गाड घाल्या आनी तितून भितर रोस आमलेट दिया इनोवेटीव न्ही. टिचरीन म्हाका भायर काडलो. मागीर रिसेस हांवें खाल्लेले 2 सामोसा पाव अशें स्ट्रेंथ मेळपाक. आनी लास्ट लेक्चर म्हणटा फ्री आसलो कोणें येवंक ना टिचर. मागीर तें कोन्न हांव वचपाक गेलो घरा वयता आसतना बारीक पावस येयलो. मागीर रेनकोट घालो म्हणल्यार रेनकोट घाटा वच पीक आसा तें पावसान फ्रँक केलो. जेवणा माणकी नुस्तें आनी कितें तरी भाजी केलेली. सो तें हांवें मातशें न्हिदोन हांव मागीर गेलो जिमाक म्हगे प्री वर्कआउट बेगीन. सो आयज आसलो लेग डे. फर्स्ट हांवें मारले स्कॉट्स. ते आसले 5 sets ऑफ 5 reps. मागीर हांव गेलो वॉकिंग लंजीस मारपाक. तेच गेले हांवें 2 set. हेजे सारके बंद जाले पांय. मागीर हांव गेलो लेग एक्सटेंशना. हेजे सारके जात तितू हेवी मारलें आनी मागीर हांव गेलो लेग प्रेस. हे मोमेंटाचेर म्हाका चलोन दिवूं जायनासलें सारकें. आनी पंप चोय पांयाचो मातशें बरो येयलो दिसो. जाण हांव लेग स्किनी आहाय आनी देखून इम्प्रूव करपाक जाय म्हूण. तेच्या फाटल्यान हांवें लास्टाक गेले काव रेसीस आनी मागीर हांव वचपाक गेलो घरा वचोन हांवें केलो म्हगे शेक. तो तुमी गुगल करपाचो कळ्ळें न्ही. हांव सांगपा ना तेजी रेसिपी. शेक बीन फ्रेश जायन हांवें मागीर म्हगे 3rd मील केलो जो आसलो 2 eggs चिकन ब्रेस्ट आनी रायस. आनी डोरेमोन चोयता हांव जिपा लागलो आनी मागीर हांव गेलो न्हिदपाक. चल गूड नायट.